नाव सुनील नायक. सरान म्हटलेलें की आमच्या सीएम सरान म्हटलेलें की आपण त्याच्यान ते 200 वयल्यान 80 रुपया केला म्हणून. म्हणजे आयज म्हाजे कडेन एक स्लीप दिल्ली आसा. सकाळी 9:15 गाडी इन जाल्ली आमची. तुमकां पळोवंक शकता हेचेर अजूनही 500 रुपया चार्ज केल्ले आसा त्या मनशाक. तो 9:15 इन जाला आनी 9:21 तो आउट जाला. तर 80 रुपयांचीच फी फारीक करूंक जाली, तरी आसतना 500 रुपया फारीक केल्या. म्हणजे तुम्ही चिंता की GMR आमच्या सीएमांक सुद्दां मीठ घालिना. आनी आमकां आतां तेणी आपयल्या पळय, हांव म्हणटा कितें तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता हांव, जाल्यार तेजे कडेन हात जोडटा हांव की तेणी सोमार मेरेन व्हरच्या पेक्षा आमकां फाल्यां परते आपय तूं. आमकां हांगासर परते रातचे न्हिदोंक दवरूं नाका. कित्याक आतां आमी कालूय रातचे न्हिदले, आयजूय रातचे न्हिदतले आनी फाल्यां राती आनी परवाय राती न्हिदोंक दवरूं नाका. खातीर म्हाजो रिक्वेस्ट आहा तुजे कडेन सर की तुवें आमकां न्याय दिवचो जाल्यार फाल्यां आमकां सकाळीं आपय. आमी फाल्यां येता. तुजे अधिकारी फाल्यां सगळे सुटयेर आसतले, त्या अधिकाऱ्यांक आपय तूं थंयसर. इतलो आमचो कळकळीची विनंती करता तुका ह्या सगळ्या टॅक्सीकारांच्या वरन. ही देवी आमकां पळयता हांगा रातचे आमी कशें न्हिदता ते. आनीक आमकां हांगासर तितलो तेंप दवरूं नाका तूं. जाय जाल्यार फाल्यां सकाळीं आसय, आमी फाल्यां सकाळीं सगळे रेडी आसा. तुका पेडणेकारूच जाय म्हणटा म्हूण आमी पेडणेकारूच धाडून दिल्ले आसा. आनी हें तुजें पळय मातशें हे स्लिपीचें कितें तें. देव बरें जावं.